जुलयाची 17 तारीख सुसेगाद दनपार आयकोप्यांक म्हजो माय मोगाचो येवकार. हांव तुमचो इश्ट फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो पावयता. सुरवातेक मुखेल खबरो. कोरोना व्हायरस हाच्यो केसीस गोंयांत उणे जातात, पूण हे पॅन्डेमिकान दोतोरांक मात जाम करून उडयल्यात. गोंयांत भरपूर पावस. आम आदमी पार्टीचो मुखेली पावलो गोंयांत. फुकट वीज गोंयकारांक दिवपाचें आश्वेसन. गोंयचो सरकार सांगता ना, पूण गोंयच्या जंगलांत भोंवता वाग. आनी गोंयांत तशें UK क्रायमाच्यो बातम्यो. पयल्यो कोरोना व्हायरस पॅन्डेमिका बाबतींत खबरो. 6 म्हयन्या उपरांत पयलेच फावट ह्या सुमारांत कोविडाच्यो मरणां गोंयांत उणीं जालीं. गोंयच्या सरकारान देव मंदिरां आनी जिमां उक्तीं करपाक थारायल्यांत, पूण कांय रिस्ट्रिक्शन्स घातल्यात. सद्याक कर्फ्यू जुलयाचे 19 तारखेक सोंपतलो, पूण गोंयचें सरकार हें फुडें व्हरपाक शकताय आसा. हे कोरोना व्हायरस मात सरकारी गोवा मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटलांत कामांत गुंतलेले डॉक्टर आनी नर्सीक मात सामके जाम जाल्यात. आनी हे जावन आसा एक मोठो हुस्को बाकीच्या डॉक्टर आनी नर्सींग मदें. चड करून येता ते कोरोना व्हायरसाचे तिसरी वेव येवचे पयलीं. उगडास करता गोंयचे कांय डॉक्टर आनी नर्सीस बी हे कोवीड पॅन्डेमिकान मरून गेल्यात. शाळा म्हणचे स्कूल्स ऑनलायन चालू जाल्यात. एड्युकेशन डिपार्टमेंटान सबंद टिचरांक जाता तितले बेगीन कोविडाचें वॅक्सिन घेवपाक उलो मारला. नाजाल्यार दर सोमानांत RT-PCR नेगेटिव्ह सर्टिफिकेट दिवची पडटली. गोंयांत ह्या दिसांनी भरपूर पावस पडटात. सदांचे भाशेन पणजे आनी गोंयच्या दुसऱ्या जाग्यांनी बुट्टी आयल्या. पणजेच्या बाजारांत एक पोन्नेलें घर बी कोसळ्ळें आनी शेतां बी बुडल्यांत. पर्वरी, गिरी, म्हापशें रस्तो बुडलात. गोंयांत येता त्या दिसान भरपूर पावस पडपाचो अशें अधिकाऱ्यान सांगलां. जायत्या जाग्यांनी भरपूर पावस पडल्या कारणान लोकांच्या घरांत उदक भरलें. आम आदमी पार्टीचे सेसील रॉड्रिगीज विचारता गोंयच्या सरकारची हीच उदरगत काय म्हूण. आयज आमी कामरापाटान हा जे तालगांवन पडटा आनी आतां तुमी पळयल्यार सगळें उदक भरलां. हे सिट्युएशन एवरी इयर हा. एवरी इयर सेम सिट्युएशन हा. आतां पळयल्यार सगळो लोक हिंगा त्रासान हा. पळय ती कामाक वयता आतां ती त्रासान हा. इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट म्हूण आमी सगळे आमचे शेतां कन्स्ट्रक्शन करता आमी, पूण आमी केन्ना चिंतला अरे बाबा लोकांचें कितें जातलें ते घरांनी रावता केन्ना आमी चिंतला. पळय इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट म्हणून आमचे MLA उडकी मारता. पावर जाय म्हणून काँग्रेस सोडून BJPन वयता, पूण हे डेव्हलपमेंटाक लागून एवरी इयर तांकां त्रास जाता. क्रीक इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग. ते साफ करपाक जाय. आमी केन्ना सन जाता बाबा बजेट धरात क्रिकाक लागून, पूण कोण आयकना. रायट फ्रॉम तालिगांवचें उदक येता फ्रॉम नगाली सायड आतां डायरेक्टली पणजे वयता. ही कनेक्शन आतां लोकांक हिंगा सोरोप येता, मागीर डेंग्यू जाल्या लोकांक. कोण कॅर करता तांकां. एवरी इयर सेम सिट्युएशन. आनी जेन्ना पावस चड पडटा तांकां आनीक त्रास जाता हिंगा. आतां तुमीच पळया कसो लोक वयता चलून, गाडी पासून वचता सारकी. So requesting the elected representative and the TCP, that is town and country planning, जेन्ना तुमी प्लॅनिंग करता न्हू ती शेतां भाटां तुमी वता ते कन्स्ट्रक्शनाक लागून हेच जाता मागीर तुमी सारके चिंतून परमिशन दियात. सी दॅट द पीपल इन फ्युचर शूड नॉट गेट अफेक्टेड जे घरान रावता ते तुमी चिंतपाक जाय. TCP पयशे दिता तुमकां, तुमी सँक्शनां करता आनी सगळे कन्वर्ट करता फील्ड ते नॉर्मल फॉर बिल्डिंग अ बीग कन्स्ट्रक्शन. पयशे जाय तुमकां आनी लोकांक त्रासान घालता तुमीच पळया लोकांक कशें एवरी इयर त्रासान हा. एवरी इयर. आनी लोकांच्या घरान पासून उदक हा. सोरोप येता, डेंग्यू जाता लोकांक. कोणाक पडला. येता त्या वर्साक गोंयांत विधानसभाची 11सावां मार्चाच्या म्हयन्यांत जावपाची शक्यताय आसा. आनी सद्याक गोंयांत 11सावांचो बोवाळ चालू जाला. ह्या सुमारांत आम आदमी पार्टीचो मुखेली आनी दिल्लीचो मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल गोंयांत पावलो आनी गोंयकारांक फुकट वीज दिवपाक आनी दुसरी गोश्ट परगट केल्यो. आयकात. बिजली के क्षेत्र में मैं आज 4 गारंटी देके जा रहा हूं. सबसे पहली गारंटी, हर परिवार को हर महीने 300 यूनिट बिजली तक मुफ्त दिया जाएगा. After today's announcement, once Aam Aadmi Party government is formed,
Once this announcement is implemented, 87% of Goa will start getting zero electricity bill. पुराने सारे बिल माफ किए जाएंगे. We will start on a clean slate. 24 घंटे बिजली देंगे. No power cut. किसान एक बेचारा सबसे गरीब आदमी है, उसको फ्री बिजली दी जाएगी. खेती के लिए किसानों को फ्री बिजली दी जाएगी. तो ये 4 बातों की गारंटी. मेरी पहली गारंटी बिजली के क्षेत्र में, अगले महीने फिर आऊंगा आपके बीच में. तब तक हम घूम घूम के गोवा के लोगों के बीच से कलेक्ट करेंगे कि गोवा के लोगों को क्या चाहिए. येता त्या म्हयन्यांत हो एलिसांवाचो बोबाव चालू आसतलो, पूण गोंयकार विचारता जेन्ना दिल्लीक एक इगोर्ज मोडली त्या दिसाक दिल्लीचो मुखेलमंत्री गोंयांत कित्याक येवची गरज? ओल्ड गोवाचे इतिहासीक सेंट कॅजिटन इगोर्जीच्या सामकाराक एक नवी बांडावळ काम मोठ्या जोरान चालू आसा. हो जागो जावन आसा गोंयचो दायज आनी ह्या जाग्यार एक पवित्रपण आसा. चड म्हत्वाची गोश्ट म्हणल्यार हो जागो आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया हाच्या ताब्यांत आसा आनी हे बांडावळेक ताणें आपलो विरोध केला. गांवचो ग्लेन काब्राल हाची आमकां आनी म्हायती दिता. ही बिल्डिंग जावन आसा हिंगा पयली धाकटी होप आहली. ही होप डिसेंबर ह्या 2020 पासून ही होप आहली, पूण आफ्टर 2020 जावन जानेवारीच्या नंतर ही होप हिंगासान गायब जाली. आनी हे इतले काम आतां इतले फास्ट चालू आहा. हे काम पॅन्डेमिकान मातसो मार्चान काय एप्रिलान चालू जाल्लें. ते 2 म्हयन्या भितर तेणी ग्राउंड प्लस 2 मॅसिव स्ट्रक्चर बांदलेलो आहा. हो येदो व्हडलो स्ट्रक्चर हे एरियेक म्हणटा सेंट कॅजिटन ऑफ लार्गो ऑफ सेंट कॅजिटन. आणि हेच्या फाटल्या आमच्या हेच्या फुडल्यान आहा ती आमची 7 कायतान इगोज आहा. ही वर्ल्ड हेरिटेज सायट आहा. इतले लागीं हे सायटीच्या लागीं येदो व्हडलो स्ट्रक्चर बांदला, जेका सगळीं इलिगल परमिशनां घेवन हो स्ट्रक्चर बांदला. आनी हिंगा दीस रात काम चालू आहा. ही आमची गोंयची अस्मिताय हे भायले बिल्डर्स येवन काबार करता. हिंगा इतल्या लागीं एका कोणें परमिशन दिलें? एक सायडीन CRZ आहा, एक सायडीन ASI आहा. ASIन एका परमिशन रिजेक्ट केल्लें, पूण आमचे स्टेट गव्हर्मेंटाचे सर्टन डिपार्टमेंटांनी एका परमिशन दिवन हे इलिगल काम चालूच दवरला. आमी मागता सगळ्या लोकां लागीं असलें हें काम आमची ओल्ड गोवाची अस्मिताय सामान दवरपाक, आमचे हेरिटेजेचे दायज आहा ते फुडल्या पिळगेक सामान दवरपाक आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन आवाज आमचो उठोवंक जाय. कित्याक असलें काम जे इलिगल चालू आहा, जे कोर झोन म्हणटा तो आमचो हेरिटेजाचो कोर झोन आहा, तितून चालू आहा तें बंद जावपाक जाय, नाजाल्यार आमची सगळे हेरिटेज काबार जावन वयतली. There was a small hut over there. For that hut, they took permission for repairs. And after that, from the repairs, they demolished this little hut and they have put a concrete structure which now from the slab looks like ground plus 2. Our local government, no words for them. They have given ample permission. But my question to you is, are we going to allow this to happen? If we allow this to happen on protected area in Old Goa, in the village of Ella, right next to the compound wall of St. Cajetan Church, what is going to stop the builders and the building lobby from Bombay, Delhi and Timbuktu that will come and demolish all our huts, our houses and destroy our heritage? First they destroy our coastline, they destroy our river sides, our river fronts, and now they are after the heritage monuments. ओल्ड गोवा ही एक पवित्र सुवात आमच्या गोंयकारांची. थंयसर आमचो गोंयचो साहित्य आसा. आनी ह्या दिसांनी फाटल्या एक 3 म्हयने जाले ओल्ड गोवा सर्वे नंबर 4/1 हांगासर रातया भितर एक इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन येता. हें इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन सेंट कॅजिटन कॉन्वेंट आसा ताच्या जी प्रोटेक्टेड एरिया आसा तितून भितून बांदता. आनी हें कन्स्ट्रक्शन ह्या पॅन्डेमिकान इतले फास्ट बांदता, रातचे दीस रात थंयसर काम चलता. तुमी फाटल्यान फोटो पयले आसतले, थंयसर एक धाकलीशी होंप आसली, ती रातया भितर ही होंप ना जाली आनी थंयसर आयज 2 माळयांचो स्ट्रक्चर आमकां दिश्टी पडटा. हें इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन आमच्या इगोर्जे ज्यो आहा ती एरिया प्रोटेक्टेड एरिया आहा, तेंची सेन्सिटी आसा, थंयसर पवित्रपण आसा, तें आमी डिस्ट्रॉय केल्लेलें आमकां दिश्टी पडटा. आमकां खबर मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे हे बांदकामांत दिल्लीचो BJP आनी गोंयचो गोवा फॉरवर्ड कारभाराचो हातूंत हात आसा अशें काँग्रेस पार्टीन आरोप केला. जुलायच्या 18 तारखेक ओल्ड गोवा हांगा गांवच्या लोकांनी एक विरोधी प्रदर्शन सकाळचे 11 वसाक थारायलां आनी उलो मारला गोंयच्या सबंद लोकांक हाजीर रावपाक.
कांय वर्सां जालीं गोंयचो सरकार गोंयांत वाग ना म्हूण सांगत आयिल्लें आसा. पूण फॉरेस्ट अधिकाऱ्यान हाणें हें नाकारलां. पूण हालींच्या दिसांनी गोंयच्या महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाचे शिमे भोंवतणी चड करून मदय जंगलांत वाग भोंवता तें दिसून आयलां आनी हे वागांनी गोरवांक बी मारून उडयल्यात. राजेंद्र केरकर जो ह्या वागांक साल्वार करपाच्या कामांत गुंतलेलो आसा सांगता सरकारान हे वागांक सांबाळपाक चड गरजेची गरज. आयज परते एकदा गोंयांत वाघ आसा हे स्पश्ट जाल्ले आसा. सत्तरींतल्या सुर्ल ह्या गांवांत सध्या 3 वाघांचो राबितो आसा आनी ताच्या लागसारूच मांगेली वाठारांत एक वाघीण आनी 2 बछडे जे आसा त्यांचो वावर आसा हे स्पश्ट जाल्ले आसा. गोंयांत जे वाघ आसा ती म्हादय अभयारण्याची गिरेस्ताय काय आसा. गोंयांत जी 6 अभयारण्य आसा आनी एक राष्ट्रीय उद्यान आसा तातूंत म्हादयचे अभयारण्य जे आसा हे वाघाच्या अस्तित्वा खातीर फामाद आसा. हांगा दाणयो वाघ जे आसा हे दाणयो वाघ आमच्या सैमाची गिरेस्त काय आसा आनी आमच्या गोंयांत जर आमकां फुडाराक राखून दवरपाक जाय जाल्यार हांगासले वाघ जे आसा तेंची राखण जावप चडांत चड गरजेचें आसा. देव बरें करूं बाब राजेंद्र केरकर. हालींच्या दिसांनी गोंयांत क्रायम वाडत आसा. ह्या सुमनांत वाडे वास्को हांगाचो एकलो रियल एस्टेट एजंट हाका रंगवी स्टेट बोगमालो हांगा जितोच मारलो. ताचो सांगाती मात पळोवन गेलो. वास्कोच्या पुलिसांनी हे बाबतींत 2 जाणांक कंसालेम हांगा अरेस्ट केल्यात. समजून येता की हे 2 जाण UP गांवचे आनी तांकां सुपारी दिल्ली ही क्रीम करपाक. वास्कोच्या पुलीस हाच्या फुडें चवकशी करतात. कांय दीस पयलीं सांकवाळ हांगा एकलो RTI एक्टिविस्ट हाचेर अटॅक केलो आनी ताका हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंट घेवचो पडलो. पुलिसांनी हे केसीन बी कांय अरेस्ट केल्यात. गोंयांतसून UK हांगा 2 तरणाटे सावथॉल रावपी गोंयकारांक हांगा एक गँग फायटान भरपूर मार बसलो आनी दोगांयचे तकलेक मार लागून तांकां रॉयल लंडन हॉस्पिटलांत घालचें पडलें. लंडनचे पुलीस हे बाबतींत चवकशी करतात. तर आयकोप्यानो ह्यो जावन आसले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो. मेळुया दुसऱ्या सोमानात. ते मेरेन मोग आसूंदी.